सध्या हो गॅजेट पळयला तो तुमच्या कितें कानावरार येयला कांयच आयकूंक ना तुमी 20 तारखेक हो पब्लीश जाला 20 तारखे त्याच्यानंतर आयज जाली कितली तारीख आयज एक जाली 11 दीस जाले 11 दिसा गणपती पावितो आमी चडसो हेचो आसल्यार सार्वजनीक हें आसल्यार आनी 21 दिसा आमचो निल्लीकाराचो आहा तो तुजोय तो म्हणून 21 दिसांनी तुका आमंत्रण घेवन येयलो हो गॅजेट पळय आहा न्हू ऑफिशियल गॅजेट काडला 20 तारखेक हो गॅजेट जाला ऑफिशियल गॅजेटो कॅब एग्रिगेटर काडला ही आमकां नाहक मारक आहा नाहक मारक म्हणजे हो येयलो तर न्हू म्हाजीच बायल न्हू तुजी बायल सुद्दां सेफ ना तुजी भुरगीं सुद्दां सेफ नासचें कित्याक हितून यूपी बिहार सगळे येतले आमी पळय गोंयकार आहा ते तर नेस्तनाबूत जातले हेजेर गदा येवपाची आमची हें आहा तेंच्यांनी सजेशनां मागल्या तेका 1 म्हयन्याचो हें दिला तेका लागून आतां आमी सगळे बाकीचे बाकीच्या MLA तांकां मेळ्ळ्या आतां तूं आमचो लाडको म्हणून आमी मुद्दाम तुका हें आमकां इन्विटेशन घेवन येयल्या तुका बाबा हें इन्विटेशन तुवें वाचचें आनी हेजेर आतां आमचे कोण कोण आहा ते कितें पळय तांकां परिजा ते तुजे कडेन क्वेश्चन करतले तेका लागून तुका मेळपाक येयल्या कित्याक कितेंय तर जालें एटलास हें पळय आहा तें स्क्रॅप जावंक जाय. ओके सो गॅजेट कितें आसा तो हांव वाचता पूण तुमच्या मनान कितें आसा तुमचे विचार कितें आसा सांगीत जाल्यार म्हाकाय बरें पडटलें. बाबा उल्यार एकटो येस म्हाजे विचार म्हणजे एकूच म्हाका मेन त्या मोबायला वयल्यान कांय कळना इवन म्हाका कोण लोकेशन धाडली तर जाल्यार म्हाका तें लोकेशन घालून तेजेर वचोंक कळना हांव कितें करता म्हाजे ट्युरिस्ट बसल्या पळय तांकां मातशें म्हाका मदत करप ना तेंचे कडल्यान वयता आतां म्हाका जर तशें सांगलें म्हाजे कडेन कशें जातलें आनी हांव रिटायर तुमी जर पण थोड्या दिसांनी त्या भैयांक माडून तुमकां भैया म्हणचे पडोंक लागो नाका इतलेंच म्हजी मागणी कळ्ळें तुका ना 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 सांगता कित्याक हें काळजाक पळय चीड जाता तेकाच उलोवंक येता बाकीच्यांक तुमी एसीन बसता मरे आनी तुमकां जाय ते निर्णय ना मागीर म्हणटा आमकां खबरच नासलें आतां तुमी म्हटल्यार आतां रोहनान सांगल्या प्रमाणे तुमकां कळ्ळें म्हणटा आयज कितले तो पळय कोण तो ऑफिसर आमचो तो हेजो परिमल पळय म्हणटा तो परिमल मागीर कितें तो नांव नकळो तो पर्सनल एकट्याक म्हणून फोन करूं लागलो तुमी आमकां येवन मेळा हें करा पूण तो पळय उलयला समशेर खोटी उलयल्लो आहा तेणी पळय सांगलां तितून एकूय म्हाका सत्य दिसना कित्याक तो मिडियाचेर उलयता आमचे कडेन एक उलयलो आमचो रोहन बाबतींत तेजे कडेन उलयलो आतां तुका रोहनान सांगलें न्हू तेणी आन्सर मागलें तें आन्सर अजून तेणी फुलफील करून दिवंक ना आमकां पूण हें पळय आतां म्हाका एक सांग हें पळय आतां भायले हें तो आतां येयला दिल्लीच्यान कोण येवंक जाय पूण आतां गोंयची पयलीं तूं हें कर न्हू स्क्रुटिनी कर कितें तें बाबा म्हायती घे आनी तेजे प्रमाणे मागीर गायडलायन्स तुमकां विचारलें कित्याक कोणा कडेन पावल्या कित्याक आमी पयलीं MLA बसता आनी आमी एक मतान एक डिसिजन घेता की कोणा कडेन या कोणाक मेळुया खंयच्या दिसा मेळुया आनी कशें मेळुया सो फाल्यांच्यान आमी जर लागले जाल्यार तो विशय फुडें व्हरपाक आमकां बरें पडटलें आनी तेजे प्रमाणे आमी तुमकां कळयता कितें जाता तें आनी तशें आमी फुडें या आतां बसले खबर ना म्हाका पूण हेचेर जो सुटावो करतलो जाल्यार आनीक 5 फावटी बसचें पडटलेंच आमकां न्हू आमी सांगलें सिरीज मिटींग करुया म्हणून रोहन सांगलेलें तांकां पूण सिरीज मिटींग सांगना सिरीयल खंय तरी मरे तो एक बल्ब खंय गेलो आसतलो मरे आनी ती फुडें चलना आली बरें तो बल्ब नाका आमी करुया न्हू तुमचे कडेन आतां LED आहा न्हू ते थोडे डुप्लिकेट दितात ते थोडे चलता मागीर चलत ना रात लावना काय रे पळय जें कितें आहा तें खतखत्ता तें उलयता रे हांव ना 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 तूं तशें म्हणिना गोंय न्हू तें जें कितें आमकां एक्सपिरियन्स आहा तें हांव वता आनी तेका सरळ सांगता हांव सदां कळ्ळें तुका जरी तर कोणाचें उलोवपाचें आनीक कितें आहा जाल्यार उलय येनात जरा फाटल्यान अन्नाका जालें बरें खबर आसतलें की 7 वर्सां जाले गोवा मायज येयल्लेल्या कारणान पुलीस स्टेशनांनी कंप्लेंटी हे ते PIंचेर PSIंचेर तुमचेरूय केन्ना भार येता आसतले सालिगांव पुलीस स्टेशनार वचून बीन तेन्ना तो आमच्या भुरग्यांचेर बेश्टोच विनाकारण केसी जाता आनी तेंच्यो ही बाजू आसता पळय भरपूर स्ट्रॉंग आसता आनी तल्ले हितून आतां सपोज ते गायडलायना प्रमाणे कितें आसा सर की कोण तरी दिल्ली ऑफिस आहा तो आपली खोप घालतलो जावं सब ऑफिसीस घालतलो गोंयांत आनी एक 100 जावं एक 500 टॅक्सींचो वॉल्यूम घेवन येतलो मागीर कितें जातलें जे गोवा मायल्साचे हांगर चलता पळय डेली वाद जाता पळय तशें वाद जातले आनी तो लायसन्स प्रोड्यूस करतलो पुलिसू आमची मदत करूंक शकचे ना कित्याक तो म्हणटलो आपलें लायसन्स दाखयतलो आमकां लिगली आपूण आहा म्हणून मात आमचे पळय स्थानीक नीज गोंयकार आहा पळय 8 दीस थंयसर ते स्टँड राखून भाडें मारता पळय तेंच्या पोटाचेर खंय तरी धोका निर्माण जातलो आनी मागीर तितून कितें जातलें लढाई जातली सर आनी मागीर लोक परते आमकां टॅगलायन दितले खंय तरी आमी माफिया म्हणून हेज्या पयलीं जेन्ना पळय गोवा मायज येवच्या पयलीं असलें सिट्युएशन नासलें बाई बी पयलीं त्याच प्रोफेशनान आसलें सगळ्यांक खबर आसतलें सो आयज कितलेशेच वॉर्ड मेंबर जावं सरपंच टॅक्सी चलोवनूच वयर सरलेले आसा
मात आयज आमचे टॅगलायन लागता की माफिया म्हणून आनी हे सपोज व्हडले सपोज कॉर्पोरेट लॉबी 500 टॅक्सी जावं 100 टॅक्सी घेवन येतले आनी लायसन्सीस दाखयतले खंय तरी आमचे कडेन वॅलीड लायसन आहा म्हणून आनी तांकां पुलिसूय सपोर्ट करतले आनी आमचेर मागीर प्रॉब्लम जातले म्हणून सर तुवें तें मातशें पळोवन घेवपाचें. एग्रीगेटर ओपोज करपाक कारण कितें? आतां खूब जाण सांगता की कनेक्टिविटी हे सगळें आद पार्ट ऑफ द स्टोरी. सो इन रियलिटी कितें आसा, गोवाक आतां आमी कंपेर करता काय बॉम्बे, दिल्ली ह्यो मेट्रोपॉलिटन सिटी. आमचें पॉप्युलेशन कितलें आहा? 15 लाख. ट्युरिस्ट जो गोंयांत येता वर्साक जो एज पर द डिपार्टमेंट 1 करोड येता. दिसाक धरशी 30-40 हजार तो डिवायड कशी बाय 365 कितलो जाता आमचो हार्डली अरावंड 30-40 हजार. दुसरें सर कशें आहा, आतां ही प्रोपोज गायडलायन आसा न्हू, हे येवच्या पयलीं न्हू म्हणल्यार गोवा मायल्स इंट्रोड्यूस जावच्या पयलीं मिटर लावच्या पयलीं आमकां पॉयंट टू पॉयंट रेट आसली. संदीप भाई खबर आसतलें आमकां पॉयंट टू पॉयंट म्हणजे कसं आतां कानोयच्यान टू कलांगुडा एक रेट आसली. आतां कितें जातलें, सपोज एक कानोय आतां भाडें येयलें, आतां हेज्या प्रमाणे प्रोपोज हेज्या प्रमाणे पॉलिसी प्रमाणे आतां एक इनोवा क्रिस्टा 49 रुपीज 1 वे किलोमिटर प्रोपोज केला. आतां एक शिकेरे समज भाडें येयलें खंय बागान वचपाक तें हार्डली 6 किलोमिटर जाता. कितले जातली? इनोवा क्रिस्टा जी 25 लाखाची गाडी ताका 300 रुपयाक आमकां कस्टमराक घेवन वयचो पडटलो. तें आमकां परवडटलें 300 रुपया आनी 25 लाखाची गाडी. दुसरी हितून प्रोपोज कितें आसा, इनोवा क्रिस्टाक रेट आहा. इनोवाची क्रिस्टा कितें व्हडली गाडी ती तेजी सांगता 8 आवर्स 100 किलोमिटर्स 3,500 प्रोपोज केल्ले आसा इनोवा क्रिस्टा. 100 किलोमिटर इनोवा क्रिस्टा चलयतले आयज तूं मिनिमम 1000 रुपया डिझल जाय. ती 25 लाखाची गाडी, मिनिमम आमी लोन घेता 7 वर्साचो. सो EMI कितलो पडटा? एक 40,000. 40,000 तूं 30 डिवायड आज करशीत 1200-1300 रुपया पडले. कितले जाले? 2,300 जाले. आयज ड्रायव्हराची सॅलरी कितल्या? मिनिमम 500-700 रुपया, 3,000 जाले. उरले कितले? 500 रुपया. 500 रुपयान आमचे वेर एंड टॅक्स इन्शुरन्स येयले. हांव एज अ ओनर गाडयेचो कितें फायदो गाडी घेवन जेन्ना म्हाका कांयच उरना, ते पेक्षा हांव खंय कामाक गेल्लो बरो. म्हाजें सांगचें कितें आसा, गोंयांत किलोमिटराचेर गाडी चलोवप पॉसिबलूच ना. कित्याक आनी मॅक्सिमम जो बिझनस आसा न्हू, सर तुका एग्जाम्पल त्या दिसा दिल्यार बार्देशाचेच दिता. आमच्या बार्देशाक 7 कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा. म्हापशा ATD कडेन 7,000 गाडी रजिस्टर आहा. टॅक्सी आहा, फक्त टॅक्सी, रेंट बायक रेंट कार सेपरेट. हेजो मेजर चंक खंय चलता? 1-2 कॉन्स्टिट्युएन्सी चलता. कित्याक थंयसर ट्युरिस्ट कोस्टल बेल्ट आहा. जेन्ना 5-6 हजार गाडयो त्या 12 किलोमिटर स्ट्रेचाक आसा. बरें आतां गाडी तूं एपार बूक केली कस्टमरान, एका कस्टमरा कडल्यान 20-25 गाडयो आसा. कशें आमचें जातलें? सो आमी तेन्ना फिजिबल ना, ह्या कारणाक खातीर फिजिबल ना म्हणटा कित्याक आमच्या कडेन तो वॉल्यूमूच ना. बरो एक जालो ट्युरिजमाचो पार्ट. त्या दिसा आतां डायरेक्टरान कितें केलां, प्रुडंटाचेर एक हें केलां, म्हणजे ही प्रुडंटाचेर इंटरव्यू जाल्ली. तेज्या कडेन जेन्ना आमची मिटींग जाल्ली न्हू, हांवें ताका क्लियरली सांगलेलें शो मी बिझनस बियॉन्ड ट्युरिजम. तो म्हाका जाय तो आन्सर दिवंक पावलो ना. इवन तो त्या इंटरव्यून कितें क्लेम करता, जे ट्युरिस्ट गोंयांत येता पळय 44% टॅक्सी यूज करता. जे आमी म्हणटा पळय ट्युरिजम बिझनस ना म्हणल्यार कमी जाला टॅक्सीक बिझनस, तो स्वता सांगता 44%च बिझनस आहा म्हणटा. कोणाचो? ट्युरिस्टाचो. नाव म्हणटा आय एम अज्युमिंग म्हणटा 3% गोवन वील यूज टॅक्सी म्हणटा. कित्याक ही इज अज्युमिंग हा 3% पॉप्युलेशन यूज करतले. सोड गोंयकार यूज करता, गोंयकाराची केन्ना नीड आसतली. सो मेजर कितें आसा जाणा, जेन्ना तूं आमकां दुसऱ्या सिटी कडेन कंपेर करता न्हू, आमच्या कडेन ट्युरिजम सोडून कितें इंडस्ट्री अवेलेबल आसा? बॉम्बे वच तूं, बॉलिवूड आसा, IT इंडस्ट्री आसा. आमच्या कडेन कितें आसा? आमच्या कडेन इंडस्ट्री सेक्टरान सगळी व्हडली इंडस्ट्री आहा फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री. फार्मा सगळ्यान व्हडली इंडस्ट्री आहा. जितली बस स्टँड आहा गोंयांत न्हू, थंय तो बस सकाळचो जाता, तेंची शिफ्ट आसता, सगळ्यांनी हायर केल्ल्यो बसी आसा. आतां म्हाका सांग, थंयसरूय समज थंय कोण गाडी यूज करतलो? ओके हांवूय मानता लोकलांक जाय आसतली, मात आमकां बिझनस बियॉन्ड ट्युरिजम दिसना. आमी ताका क्लियरली सांगलें तूं दाखय, कित्याक आमकांय नाका की बाब येयल्ले आसा पळय ते टॅगलायन माफिया हे आमकांय खंय तरी सोल्युशन जाय. मात तो त्या दिसा मिटिंगेक दाखोवंक शकलो ना बिझनस बियॉन्ड ट्युरिजम. आमचो कन्सर्न कितें आसा, फाल्यां एक गाडी कोस्टल बेल्टाक कस्टमरान बूक केली, एक दर साकळेर सांगलें आमकां ड्रॉप कर म्हण. साकळेसून कशें कितें? आयज तुमी सर्वे करूंक जाय पयले खरोच तो बिझनस आसा. एप म्हणजे कितें? एप हांगा ड्रॉप कर, थंय थंयसर. बॉम्बे बी कितें आसा, सर्कल आसता तो, त्या सर्कला भितरूच गाडी भोंवता. दुसरें कितें, आमचें इयरली रनिंग कितलें आसता? 15,000 20,000 चडान चड. आमकां कितें चडश्यो मॅक्सिमम एअरपोर्ट जावं कलांगूट बागा संदीप भाई खबर आसतलें हांव कितें म्हणटा तें. आनी केन्ना रॅली सायट सींग आसता. आमची कितली तूं गाडी सर चलयली न्हू 15. आनी सगळ्यान व्हडलो प्रॉब्लम आमच्या कडेन न्हू अननेसेसरी गोंयांत एक्सेस टॅक्सी आसा. आमच्या कडेन नात म्हणल्यार 15-20,000 टॅक्सी आसा. आनी त्या खातीर आमी फिजिबल ना कित्याक म्हणटा कितल्यो गाडयो एपार कश्यो चलतल्यो. मेन इश्यू सर किलोमिटरार तूं कितें गाडी चलोवंक शकना. हांगा प्रॉब्लम आमचो कितें आसा, जी आमकांय खबर आसा, टॅक्सी एक सगळ्यान व्हडलो इश्यू जाल्लो. गव्हर्मेंटाचोय कन्सर्न समजता आमी, कित्याक एक आमचें जेन्ना हांव म्हणटा आसतना बेजार जातलें, आमची खंय तरी रेट स्टेबल ना.
रेट एक हे ना की कस्टमराक ती रेट डिस्प्ले जाल्ली हांव म्हणटा कितें गेस्टांची मॅक्सिमम कंप्लेंट इज रिगार्ड्स टू रेट नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ टॅक्सी म्हाका दिसना रेअर केसीन आसता नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ आसतले आमचो इशू हांगा रेटीचो की रेट सगळ्या हॉटेला भायर सगळ्या गांवांनी सेपरेट जाय आमकां सोल्युशन जाय रेटीचेर त्या दिसा तुका रिक्वेस्ट करता हेजेर सोल्युशन की हो एप येत न्हू हितून एक तुका सांगता सेकेंड पेजीर न्हू सर थर्ड पेजीर कंडिशन फॉर लायसन्सींग आहा पळय मार्क केल्लें आसा पळय थर्ड पेज लास्टाक तेजेर कितें एग्रिगेटर ए हॅव अ रजिस्टर ऑफिस इन गोवा ऑर रजिस्टर ऑफिस इन इंडिया म्हणजे कितें तुजें खंयसूर दिल्ली बॉम्बे तूं गोंयान येवन बेश्टें ऑफीस घाल ते दिल्ली बॉम्बे तुका खबर 2,000 3,000 गाडयो घेवन बसले आमी कशें कम्पीट करतले आनी एप काय ना सर एप कितें तो आपलो एप करतलो कितें करतलो तो आपले कमिशन चार्ज करतलो फाल्यां 4 एप येयले आतां म्हाका जर टॅक्सीकार 1,000 रुपया पडोन जाय प्लस तो आपले 200 कमिशन लायतलो तर 4 एप आसा तेंच्या भितर कॉम्पिटिशन तो कितें करतलो कोण 800 रुपया कोण 1,000 रुपया न्हू तेंचे फिक्स कमिशन आसतले हितून कितें म्हाका जे 800 1,000 पडोन जाल्ले न्हू जग मारीत म्हाका 500 रुपया मेळटले आनी म्हाका पोट भरून जाल्यार रावचे आनी आमी तितून सर्वायव जावं शकना म्हण आमी ओपोज करता खंयच ना की आमकां चोरूंक मेळचें ना हें ना ह्या खातीर आमी ओपोज करता की तें फिजिबल ना हेजेर मातशें लक्ष घाल आपल्या भरती फर्स्ट एड पळय दिता तो हें जाला तेणी सांगलां आपूण कोस्टल बेल्टाचे पळय आहा तेचे कडेन डिस्कस करता आनी सिरीज मिटींग करया आनी तितून तोडगो काडया येतलो हें म्हाका दिसूंक ना अजून कित्याक इतलीं वर्सां तुमी पळयता आमी पळयता आमी वांगडा थंय खंय तरी झगडी करता तलवारी काडटा कांय जायना रस्त्यार येयले खूब केले पूण हेजेर आमकां ठोस कितें तरी सगळ्यांनी मेळून आश्वासन दिलां त्या प्रमाणे आमचेर ठोस निर्णय घेवचो इतलीच मागणी आहा आमदाराक जे तुमी पॉयंट्स मांडले तेजेर आमदारान कित पर्यंत विचार केलो आनी तुमकां सांगलें की ते रीत सर बाबा कितें सारकें विचार केलो म्हणून विचार करूंक येवन टायम मागला तेणी तेंका ऑफिशियल गॅजेट पळय काडलेलें न्ही तेजेर ताका कांय खबर नासलें आमचो रोहन पळय तेणी सविस्तर ताका म्हायती दिल्ली आसा तुमी आतां पळयलां त्या प्रमाणे तेणी सांगलें थोडे दीस आपणान दी 1-2-3 दीस आपण कोस्टल बेल्टाचे आहा तेचे कडेन पयलीं विचार विमर्श करता सिरीज मिटींग तुमकांय आपयता बसून तेजेर पयलीं उलोवया आनी तेजेर मागीर फुडलो तोडगो काडया बाबा एक प्रश्न सीएमाक मेळटलो म्हणजे पयलीं कोस्टल बेल्टाचे जे कितें एमएलए जे आमी कन्सर्न लागता टॅक्सी बिजनसाची तितून ते बसतले आतां हे आमच्या हेणीन एमएलएन हें दिलां त्या प्रमाणे आतां तो हें काडला पळय कितें गॅजेट काडला हेचेर तुमी आमी पयलो की जायते तुमचे इश्यू रेस जायता टॅक्सीचो इश्यू अंजुनाय तुमी इश्यू घेतलो आयज कलंगूट घेतलो आयज सालिगांव घेतलो काही आमदारां कडेन तुमी वचून पासून येयल्यात अजून मेरेन सरकारान खंय तुमचो आवाज आयकलेलो अजून खंय दिसना की येना ओके पळय प्रत्येक एमएलए कंप्लीट करता सरकारान खंय तर तुमचो आवाज आयकलो अजून दिसना की येना आयज तुमी जेन्ना की आमदाराक सालिगांवचे मेळोंक येयलो तुमकां दिसता की आमदारा तर्फे सरकार आवाज आयकतलो आनी बाकीचे जे एम्बुलन्सचो सपोर्ट कशा तरेन तुमी मेळवले तांकां आतां सद्या पयलीं अशी आमचेर येयल्या मरो की उरो आज कितें तरी ह्या हेजेर हे मुद्दो घेवन आमी आतां लास्ट आमची जी आशेचो किरण म्हणटा पळय हा तो किरण घेवन हेंचे कडेन येयल्या हे पणटी करता जाल्यार पळोवपाचें हा ना तर ती पणटी पालोवपाची आमचे हितून धमक आहा फाटले फावटी आमी दाखयल्लें आतां हें उलोवचें पडटा कित्याक काळजान उलपाता तुवें आतां क्वेश्चन केलो म्हणून सांगता सपोज तर ते आमकां नाका आतां ते भाव आमकां म्हणटा तुमी भावांक आमच्या मेळोंक जाय ते भैया हाडून तर तांकां सेफ्टी धरपाची ना स्वताची जाल्यार तेंच्यांनी फुडलो विचार करचो तुमकां कितें दिसता तुमचो सुटाव जातलो कितें आहा तो स्क्रॅप जातलो रिमूव पळय जातलो खंयचोय मनशाक मरे बुडटल्याक खंय काडयेचो आधार तो आजुनूय आमी मरे तेंचेर होप दवरता कित्याक होप दवरिना फाल्यां सकाळीं आमच्या हेंचे कडेन येवंक नासलें जाल्यार फाल्यां कितें म्हणटा जाल्यार तुमी आमचे कडेन येवन आमकां खबरूच ना मरे तुमी आमकां सांगूंकूच ना मरे ताका लागून मुद्दाम हें सांगूं येयला पूण टॅक्सीचो इश्यू सुटाव कित्याक जायना कित्याक म्हणजे सरकार तुमचें आयकना कितें म्हाका जाल्यार तुमच्या कडसून सरकार फायदो जायना अशें कितें आहा अशें हो सारकें उलयलें तूं म्हाका तशें दिसता कित्याक कॅब एग्रिगेटर किंवा एप बेस कितें येयली काय ना भायले जे येतले ते ऑफिसाक घालतात ते ताका अंडरनीथ दितले अशें आमकां दिसता आमी कांय दिना न्हू आमी दिना कशें टॅक्स भरतात आमी जे गोव्हर्मेंटाक जें कितें कितें भरूंक जाय तें ज्यो पिडा हाडून आमचे तकलेर मारल्यो त्यो सुद्दां आमी उरल्यो बाब म्हाका एक सांग टुरिस्ट टॅक्सीक खंयसरूच मिटर नासलो तुमी खंयची तरी गायडलायन्स परती दुसरी हाडली आनी थंयसर तुमी एक मोटर कॅब केल्यात मोटर कॅब करून आमकां मिटर बसयल्यात तरी आमी तो बसयलो बरें मिटरांनी आमी मारूंक स्टार्ट केली कस्टमराक तर मिटरान नाका जाल्यार म्हाका एक सांग आमी ते सांगता कितें आमकां कस्टमरान सांगलें कितें तरी टुरिस्टान सांगलें आमकां मिटर आमकां हें नाका तें नाका पूण तेच आतां कस्टमर सांगता आमकां मिटरान नाका तें म्हारग पडटा म्हणून
आमची पॉयंट टू पॉयंट सर्व्हिस आसली पयलीं, पॉयंट टू पॉयंट रेट, आनी ती आमची बरी आमकां तीच मेळची. तेज्या परस आमी आतां कितलींच वर्सां जालीं, आतां हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मागणी करतां जी आमची रेट आहा पळय ती वेबसायटीर घालची, टाक करून मारे डिजिटल म्हणटात मरे, डिजिटल मारूनी टाक करून खंयच्यान खंयच्यान ॲप करा, ह्या वेबसायट करा, वेबसायटीर आमची रेटी घाला, दॅट्स ऑल. तुमचे रितसर रेटी कित्याक ना एकाची एक एकाची एक एकाची एक अशी पळय कितें आहा, डेस्टिनेशन वायज आमची रेटी आसता. ते आतां सांगपाक खूब जाण सांगतले, म्हाका एक सांगपाचूय पडटा सारकें आहा, हांवूय म्हणटा आमी सगळेच सारकें ना, मान्य करता, खंय वयर सकयल जातात न्हू. एकदां म्हाका एक सांग, तूं तरी जाणाय न्यू इयराक डायवर्शन जाता, हें जाता ना, एक 200 रुपया सुबेज गेले ट्रॅफिक जामींग हेका तेका डिझल कितें आमची इशेन घरा कडेन पिकाना, आमी खंयचे तरी भायरसूनच घालून तें करचें पडटा. तो वर्सान एकदा इश्यू वर्सांनी तोच जरयता ते, एक निमित मेळ्यार 4 फाटी जरयता ते. आतां म्हाका एक सांग, परिमल काय कोण तो हो आमचो डायरेक्टरान कितें सांगलें, सिरीज ऑफ मिटींग जाल्यो म्हणटा, आनी तेंचेर अशें तुमी तरी पळयलात सिरीज मिटींग खंय जाल्यो, मिटींग जावंक जाय त्यो जाल्योच ना बरें. पण आयज तेणी सांगलें, मिडियाक सांगलें अशें अशें अशें, आनी प्रमोद आचार्यानूय तेजी हें घेतली, मुलाखत घेतली आनी लोकांक नाच कातरलें दाखयलें. तुमच्या काही टॅक्सीकार गेल्ले पूण मेळपाक आनी तेंच्यानी होकार दिला कोणा? आमी आतां पळय आमदारान म्हटलें पळय तूं एक सादें उदाहरण आहा, एडीटी आमचो म्हापशेचो कोण तार साहेब, तेणीन आमकां फोन केलो मिटींग धरुया म्हणून. कलांगूट मिटींग थारली, कलांगूट म्हणजे रातयान कितें तरी जालें आनी हॉल थारलें. मागीर तेंच्यानी एक्सक्यूज कितें जालो, कलांगूटची मिटींग पोस्टपोन करपाक हॉलाची कॅपेसिटी जा म्हणून तांकां कळ्ळें हे सुबेश येतले म्हणून. म्हाका एक सांग, कलांगूट मिटींग कित्याक सांगना तो क्वेश्चन त्या परिमलाक करचो तुमी. आमी तांकां सांगलेलें आमच्या थ्रू बाकीच्या सोर्सासून आमकांय फोन येयल्ले, पर्सनली तूं मेळ, आमी उलोवया, आमी वचोंक ना. थोडे आमचे कोण आहा पळय उलोवपी आनी कोण पळय फुडारी आहा तांकां पर्सनल बोला, आमी सांगलें आमी येना. ताका हांवें रिक्वेस्ट केल्लो थ्रू आनीक कोणाच्या, तूं एक काम कर, ताका सांग म्हटलें जाय जाल्यार तालिगांवचो बाबुशाचो हॉल आमी बूक करता, आमी टॅक्सी युनियनाचे तर्फे बूक करता, सगळो खर्च आमी उठयता. तुका जाता जाल्यार सगळ्यांक फेस कर, आनी ती एकूच आख्या गोंयची हांव टॅक्सीवाल्यांक वयता, थंय तूं फेस कर आनी तूं कितें आहा तें सांग. तें कित्याक जालें ना तेजे कडेन? पळय उलोवचो ना म्हणटा पूण उलोवचें पडटा. आनी हे एक करता मरे तेजे 4 करून दाखयता. आमचे कडेन तशें जायना तें. आमचें कितें आहा तें तुमच्या फुडल्यान आहा, तुमी घेतलेलें आहा आनी पब्लिकेकूय खबर आहा. म्हाका एक सांग, आतां हें म्हणटा एप बेज कोस्टल बेल्टाकूच कित्याक? आतां गोवा मायल्स किंवा गोवा टॅक्सी एप चलता, तुमी जाणात मरे नीज गोंयकार आहा पळय ते आमी केन्नाच आजून सुद्दां लागना. कित्याक लागना? कित्याक आमचे नीज गोंयकार म्हणून आमकां ते टॅक्सीचो धंद्याचो आमकांय आहा. फाल्यां सकाळीं भायलेच सगळे UP बिहार येयले. फाल्यां सकाळीं आयज तुवें केन्नाच आयकलां टॅक्सी ड्रायव्हरान कोणाचेर रेप केलो किंवा मॉलेस्टेशन केलें? आयज कितेंय जाल्यार आमी एका संरक्षणाक धांवता मरे. रशियन लोक जाणां मरे रस्त्यार सुद्दां बिकिनीनी भोंवता पूण केन्नाच कितें जायना. आयकलां केन्ना? पूण हे येतकू मागीर फाल्यां सकाळीं तूं जाणा भायल्या राष्ट्रांनी कितें जाता. फाल्यां सकाळीं जाय जाल्यार एका जबाबदार कोण आसतलो? एका जबाबदार कोण आसतलो? आतां हेका सांगलां, केदाराक सांगलां, बाबा तूं आमकां भाव भाव म्हणटा, फाल्यां सकाळीं भैया हाडले तर जाल्यार तुजी बायल आनी म्हाजी बायल सेफ आसतली काय म्हणून? फाल्यां सकाळीं आमचो हो धंदो तर निश्चितूच जालो आनी त्यो तर गाडयो यूज करचे ना. म्हाजे बायलेक किंवा आनी कोणाचे बायलेक किंवा आमच्या भयणाक खंय तरी कॉलेजी वयता उशीर जालो म्हणून टॅक्सी तर केली आनी वाटेक कितें जालें तेका कारणीभूत कोण आसतलो? हेजो सरकारान जबाब दिवचो. हो आतां न्यू गायडलायन स्क्रॅप करपा खातीर हेका आमी टोटली विरोध आहा. हेका खंय मेरेन करतले? हेका सगळ्यांक सांगता, इंडिव्हिज्युअली आमचे टॅक्सीवाल्यांनी आहा तेका आमी ऑब्जेक्शन रेज करतले आनी फाल्यां आमी वचपाचे आहा. प्रत्येकाचे फॉर्म आसतले ते आमी तेका ओपोज करूंक फाल्यां गायडलायन्साक तेणी सजेशन मागलां तेजेर. सगळ्यांक नमस्कार. आयज ज्या तरेन तुमी हे इश्यूज म्हाजे कडेन मांडल्यात, म्हाका सर रोहनान म्हाका सारकें डिटेलान एक्सप्लेन केल्या की तुमचें कितें कितें तुमकां खटकता हितून. गॅजेटा भितर नवो कायदो जो आयला पळय ताचे भितर आमी आतां भितर बसून म्हाका दिसता संदीप बाईकूय तुमी वळखता, ते पयलीं टॅक्सी ओनरूच आनी कितें कितें इश्यू आसा सारकें ते आमी आतां तेच म्हाका सांगतालो की अशे अशे इश्यू आसा. पूण भायर येवन कळ्ळें की हांगा तुमी ते रजिस्टर्ड ऑफिसर सांगलें रोहनान की एकटो कोण तरी भायरसान येतलो आनी तेजेर एक्चुली कितें बरयलां ते डिटेल सारकी आसा की तें ऑफीस दिल्ली खंय म्हणजे खंय इंडियेन खंयूय असलें जाता म्हणून. सो अशें एक क्लॉज आसा तें म्हाका दिसता पळोवनूच आमच्या मनान भंय जावपाक हें सामकें स्वाभावीक आसा. सो हे जे इश्यू आसा हांवें घेतल्या बरोबर हेजेर डिटेल आनीकूय कितें तरी आसतली. सो हे सगळें आमी हांव म्हणून आनी आमचे कोस्टल एम्प्लॉयीज म्हणून येता त्या 2-3 दिसां भितर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे कडेन आमी हें घेता टायम घेता आनी तुमच्याय भितरले 1-2 जाणांक एक्सप्लेन करपाक जाय पडटलें आमकां. सो हें मान्य ना आनी हें जर हाडलें जाल्यार आमचे गोंयचे जे टॅक्सीकार भाव आसा जे नीज गोंयकार आसा जे आपले पोट जशें बाप्पान म्हटलां तशें आमचें पोट त्या टॅक्सीचेर चलता आनी आमकां एक भंय आसा की फाल्यां हो एप जर आयलो जाल्यार भायले सगळे कोण तरी येतले आनी आमच्या ह्या हो जो बिझनस आसा टॅक्सीचो हेजेर राज करपाक ते सुरवात जातले. हे एक एकटो मनीस जर 500 गाडयो जर हांगा हाडल्यो
जाल्यार आमचे म्हणजे गोंयकार जे आसा तेंचे आनी पोटाचो कांय ना, सगळे धंदो करून तेंच्या हातान वतलो. हो आमचो भंय जो आसा हो हांव आमचे ऑनरेबल CMA कडेन मांडटा, सरकारा कडेन मांडटा. आनी जे जे तुमच्यो इश्यूज आसा, जे जे तुमच्यो आतां हे तुमी सांगला ते सगळे डिटेलान हे मांडून तेजेर कशी सुटका आमकां मेळटली, जावं तो एप ना हाडपाक कितें करचें पडटलें, हे सगळे आमी स्टेप्स जे आसा हे डिस्कस करुया. म्हाका दिसता 2-3 दिसां भितर तुमी सगळ्या कोस्टल MLA आसा तेंचे कडेन वचपाचें आसा. हांव सालिगांवचो MLA म्हणून म्हाजे जे टॅक्सीकार भाव आसा, म्हाका दिसता मॅक्सिमम टॅक्सी आमच्या ह्या कोस्टल भागांत चलता. सालिगांवच्यानी म्हाका दिसता जवळ जवळ 800,000 लोक तरी आसतले टॅक्सीकार. सो म्हाजें कर्तव्य तें की तुमचें जे मांडणी आसा ही सरकार कडेन मांडपाक हांव उतार दिता तुमकां की हांव तुमच्या वांगडा आसतलो आनी तुमच्या वांगडा रावन जे जे इश्यू आसा, जे जे तुमी आतां मांडल्या ते आमी सरकारा कडेन पावयतले आनी हेजेर सुटका, हेजेर म्हणजे हो विशय जो आसा हो विशय सोडोवपाक लागून ह्या फावटी कित्याक हो कितलो तेंप चला ते इल्लो फुडें आसा. 2-4 दिसां पयलीं अशी गजाल आयली की एप जो आसा तुमचे कडेन डिस्कस जाला म्हणून, आनी तुमच्या भितरल्या लोकांनीच हो म्हणजे एक्सेप्ट करपाक तुमी रेडी आसा अशें रॉंग हें वताली. हे तुमी आतां सांगला पळय तेज्या प्रमाणे तुमकां हें मान्य ना कितें आसा पळय तें. पूण ज्या प्रमाणे म्हाका कानार पडटल्यो गजाली की तुमचे कडेन डिस्कस जाले, खंय तरी मिटींग जाले एक हॉलांत आनी तुमच्या भितरले मॅक्झिमम लोकांक ते म्हणजे तुमी ओके केला म्हणून. सो हो गैरसमज जो आसा हो गैरसमजूय आयज क्लियर जाल्लो आसा आनी क्लियरली आमी फुडल्या 2-4 दिसां भितर हांव मिटींग लायता. म्हाका दिसता कोस्टल MLA सगळ्यांनी एकठांय जावन हो विशय आमी सारको म्हणजे सुटावो बेगींतल्या बेगीन करपाचो हेका लागून प्रयत्न करतले. हांव आसा, आमचो जिल्हा पंचायत मेंबर आसा आनी तुमचे भितरले कोण मेन ते आसा ते म्हाज्या वांगडा येवचे, एक बसून हेजेर एक डिसिजन घेवया. तुमी आतां पण कितले MLAक मेळ्यात बार्देस? मॅक्सिमम मेळ्ळे, थोडेशे उरले कित्याक मायकल आनी तेजी फॅमिली ती मातशी खंय तरी भोंवपाक गेल्ली की आयजूच भोंवपाचें आहा, ते 2-3 उरल्या आनी एक म्हणचे मोटार मोजी सारके उरल्या. कळ्ळें तुका? बाकीच्यांक सगळ्यांक जाल्या. पूण तुमी मेळोन आमी खूब तुमकां मेवळ्या, पूण कांडोळा करता तुमी. म्हाजो आरोप आसा, सांगता तुमकां फुडें. आतां तुमी पयलींच बरें कित्याक चोप घातल्या उपरांत पेट्टाले ना, ते वायर तरी दोशिल्ले ना पेट्टाले. कळ्ळें तुका? आनी तूं म्हणटा त्यो रेट वायज तर तेका आमी प्रत्येक फावटी तांकां सोल्युशन दिल्लें. वेबसायटीक काडा आनी त्या वेबसायटीर तुमी आमची रेट नो रेटी बाबतींत उलयत जाल्यार म्हणटा कित्याक मागीर तेंच्यांनी मिटर हाडलो, स्पीड घालून तुमकां कितें मेळा तुजें काय मेळा, पूण तुमी पयशे वाडले. पूण थोड्यांनी घेवंक ना आमी सांगता तुमकां तेन्ना. चल बरें तें करा. आपूण कॅब्रिकेटर हो पळय आतां गाडल्यांचा ही आमकां स्क्रॅप जाल्ली जाय इतलें. सो हांव आमचे कोण MLA आसा फाल्यां हेजे कडेन डिस्कस करता आनी बेगींतल्या बेगीन एक मिटींग लावया. चीफ मिनिस्टराक सांगता, म्हणजे हांव पर्सनली वचून हांवूय सांगता अशे अशे आमचे इश्यू आसा म्हणून. आनी आमचे सगळे कोस्टल MLAs आसा तेंकाय आमकां थांबपणे हेवटी हें घेवचें पडटलें, स्टेप घेवचें पडटलें. सो तेंय आमी डिस्कस करता आनी फुडल्या एक 2-4 दिसां भितर कितें डिटेल आमचें डिस्कशन जाता तुमकां सांगता. तुमचे भितरले कोण तरी येया, कित्याक हें डिटेल एक्सप्लेन करपाक तुमी सामकें जाय पडटलें. तें हांवें बरोवन घेतलें पूण हेच्या भायर आनी कितें म्हणजे एवरी कन्स्टिट्युएन्सीन आपआपलें कितें तरी डिटेल हें आसतलें. सो बाय येता तो वीक आमी हेजेर कितें सुटावो करपाक आमी सांगलां तशें चालू करुया उलोवप. देव बरें करूं. जी गायडलायन्स तुमकां दाखयल्यात तेजेर तुमकां कितें दिसता, कशे तरेन सुटावो काडपाची गरज आसा? जे कितें टॅक्सीकारांनी जे थोडे पॉयंट्स तुमच्या कडेन मांडले पळय ते पॉयंट्साचेर तुमी सद्या मेरेन कितें विचार केलो? कितें दिसता तुमकां की जे कितें पॉयंट्स आसा पळय ते सुटेबल आसा टॅक्सीकारांच्या फायद्या खातीर ओ नुकसाना खातीर? म्हाका जाल्यार कितें दिसता जाणा पळय, हांव धंदेकार एक आनी म्हाजे प्रोफेशनाचें सगळ्याकून मॅक्सिमम नॉलेज जी आसा ती म्हाका आसता. तशें ते टॅक्सीकार तेंचे जनरेशन्स कितले आसा ते टॅक्सीच्या भितर चल्ल्या, म्हणजे तेंच्या बापायच्या आज्याच्या पोत्तान कळ्ळा म्हणजे टॅक्सी आशिल्ल्यो. सो तो धंदो सारको म्हणजे थरोपणान तेंकांच खबर आसा. सो तेंच्यांनी आतां कितें कितें दिल्यात पळय ते सांगलां तशें आमचो टॅक्सीकार भाव आसा तेंकां फोन यूज करूंक जायना, तो एप यूज करूंक जायना, तो एक इशू आसा. रेट्स जे आसा तेणें सांगलें की इनोवा गाडी आसा 6 किलोमिटर जर व्हेली ती आनी 300 रुपया जर तेका मेळ्ळे जाल्यार बोल्सांतले 200 रुपया आपल्या घालचे पडटले. तेजे फुडें वचून फायनान्शियल लॉसीस म्हणजे गाडी चलिल्ली आनी जर ड्रायव्हरांक तेंचे पयशे तेंचे उबे जायना जाल्यार हेजो कांयच हें ना. टुरिजम बिजनस जो सांगला हेणें की इतले करोड येता आनी तेंच्यांनी डिवायड करून पयले आनी ते फायनली म्हणजे इतले करोड आसा ते थोड्याच हजारांनी लोक जाता आनी कितल्यो हजारांनी टॅक्सी आसा.
एक तेंच्यांनी सांगलें की इट इज नॉट फिजिबल म्हणजे टॅक्सी त्या हेजेर हें करपाक सगळ्याकून म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट एक पॉयंट तेंच्यांनी बरो मांडला की तें ऑफीस जें आसा हें गोंयान सोडून एनीवेर इन इंडिया आसूंक शकता. सो जर भायर वचून कोणी म्हणजे तेंचो एकूच भंय आसा की भायले कोण तरी आयलो आनी 500,000 गाडयो घेवन कोण तरी आयलो इन्वेस्टर जाल्यार आमचे लोकल टॅक्सीकार आसा हेंचे सामके म्हणजे तेंचे ऑफिशियली जातलें मागीर तें आनी लोकल म्हणजे आमकां ताका अडोवपाक जावं कितें करपाक आनी कांय उपाय आसना. सो हे सगळे म्हाका दिसता आमी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान सीएमा कडेन मांडटा आनी तेंचे जे जे हितून इश्यूज आसा तांकां दिसता की आमच्या धंद्याचेर आपल्या पोटाचेर कसो भंय आसा ते तांकां सांगून फुडें डिस्कस करून हेजेर कितें सुटावो मेळटा तो आमी काडपाक ट्राय करता. सो अजून पर्यंत म्हाका दिसता जे जे हेंच्यांनी पॉयंट सांगले ते वॅलीड पॉयंट आसा. सो आमी ते वील पूट दीस फॉवर्ड टू ऑनरेबल सीएम आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी हेजेर कितें कितें सुटावे काडूंक जाता ते ऑफकोर्स डिस्कस करून तेजेर हें करतले. हांवें सांगलां तांकां की फुडल्या कांय दिसां भितर आमचे कोस्टल एरियाज कित्याक म्हणटा जाल्यार कोस्टल एरियान मॅक्झिमम टॅक्सी आसा ते टॅक्सी ओनर्स ते कोस्टल एरियांतलेच आसता. सो तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी एक मिटींग लायली आमचे भितर डिस्कशन करतले आनी ताचे फुडें मिनिस्टरा कडेन गव्हर्मेंटा कडेन हें कशें मांडपाक जाय आनी तांकां तेंचे प्रतिनिधी कोण येवन हे कोणाक डिस्कस करून हेजेर म्हणजे सुटावो कसो जातलो विशय हेका लागून आमी म्हाका दिसता सिरीज ऑफ मिटींग घेवच्यो पडटल्यो कित्याक हो घश्टाच आसा तो इशू कितलो तेज जालो कितें तरी हेजेर डिसिजन जावंक जाय आनी डिसिजन जाता आसतना हेजें हित जें आसा हें गोंयकारांक लागून जावंक जाय हें म्हाजें ठामपणे मत आसा. सर सालेगांव मतदारसंघ एक कोस्टल बँक असल्या कारण तुम्ही आमदार असल्या कारण तुमकां लागता हे जो पारंपारीक गोंयकारांचो जो बिझनस आसा पळय तो ह्या टॅक्सीकारांनी ग्रावंड रुटा मेरेन उबो केल्लो आसा तो आजून हांगा मेरेन पावयलेलो आसा. कितली वर्सां जाली तेंचो इशू आसा पळय तो सरकारा मेरेन आवाज तेंचो कित्या खातीर पावना. तेंच्यांनी जायती एजिटेशनां केली प्रोटेस्ट केले धरणे केले आझाद मैदानाचेर बायलां भुरग्यांक घेवन उपाशी बसले पूण आजून 2 कानांनी सरकाराच्या हितून कित्याक तो आवाज पावना कित्याक तेंचो सुटाव आजून मेरेन करिना कित्या खातीर तांकां इतलो त्रास भोगचे पडटा हे. ना एका लागून कितें करचें पडटलें आतां उलयलो तशें हेजेर खूब आनीक मिटिंग्यो जावपाक जाय म्हणजे सरकार एक कितें घेवन आयलो जें तांकां मान्य नासता तो तेंच्यांनी कितें फुडें एक सोल्युशन कितें कशें कितें आसा तो बाप्पान सांगलें की एक हें करचें वेबसायट करचें आनी वेबसायटीचेर सगळे डिटेल म्हणजे रेट चार्ट आसता ते रेट चार्ट येवचे कितें जाता एक थोडे इशू आसा जे ट्युरिस्ट भायर येता थोडे कोण हांव सगळें म्हणना पूण कोण ट्रीट ओवर चार्ज केला जावं आनी कितें हें जालें ताका लागून इशू जर जाता जाल्यार एक वेबसायटीचेर जर चार्ट जालें रेडी जालें आनी हायकोर्टाच्यो ज्यो गायडलायन्स आसा त्यो सगळ्यो भितर मीट जाता म्हणजे तेंचे कॉम्प्लाय जाता जाल्यार हेजेर कितें तरी एक सोल्युशन आमकां बसून काडचें पडटलें. सो हें आतां आसा तें एक तेंच्यांनी सरकारान जर काडलां हेजेर डिस्कस करून हितून चेंजीस जावं हें नाका जावं वेबसायट येवची जावं आनी कितें येवची म्हाका दिसता उलोवनूच हेजेर फुडें सुटावो जावंक शकता. सर सत्य नासल्या कारणान तुमी कितें आश्वासन तांकां दितात की म्हणजे कंप्लिटली हो सुटावो टॅक्सीचो बिझनस 100% हांवें सांगलें की हांव तेंच्या वांगडा आसा म्हणजे कितें जो सरकार कितें निर्णय घेता म्हाका दिसता गोंयकारांच्या हितान जावपाक जाय आनी तो आमच्या गोंयकारांच्या हितान जावपाक लागून आमकां कितें करचें लागतलें तें आमी डेफिनेटली करतले. सो हो बिझनस जो तेंच्या हातीन उरतलो अशें कितें तरी सरकार 100% उरूंकूच जाय म्हणजे तुका क्वेश्चनूच ना तेंच्याच हातान उरपाक जाय म्हाजें ठामपणे मत तें आसा तेंच्या हातीन उरतली.